तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजाचा दर्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजाचा दर्या तुका पळोवपा शेतात तुका मेळोवंक येता तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता तुका पळोवपा शेतात तुका मेळोवंक येता तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता मोजा जेसू मोजा सौम्या मोजा देवा मोजा जीवन साडे नाका सोडे नाका पावतो म्हाका हर एक दीस तुझे बगर म्हाका जियेव नाका मोजा जेसू मोजा सौम्या मोजा देवा मोजा जीवन साडे नाका सोडे नाका पावतो म्हाका हर एक दीस तुझे बगर म्हाका जियेव नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजाचा दर्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजाचा दर्या तुका पळोवपा शेतात तुका मेळोवंक येता तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता तुका पळोवपा शेतात तुका मेळोवंक येता तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता मोजा वेळा मोजा काळा मोजा ताळा मोजा बोळा मोजा स्वासा मोजा हत्या मोजा दर्या मोजा सौम्या तुझे शिवाय म्हाका कोणी नाका मोजा वेळा मोजा काळा मोजा ताळा मोजा बोळा मोजा स्वासा मोजा हत्या मोजा दर्या मोजा सौम्या तुझे शिवाय म्हाका कोणी नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजाचा दर्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजाचा दर्या तुका पळोवपा शेतात तुका मेळोवंक येता तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता तुका पळोवपा शेतात तुका मेळोवंक येता तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या सोय आमचो एक वर्ष सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू दैमोगाच्या भावान आणि भयण्यानो मुनिसल हर एकल्याक भेम बिरांत कावजेने आखांत म्हणले आसा पूण आज आमी मनशांक भियेना जाल्यार देवाक आमी भियेत जाय आणि मनशांक ह्या पदवेदारांक ग्रेस्तांक आमकां बेश्टेतल्यांक आमी पळोवन भियोवचें न्ही जेजूक परगट करूंक आमी भियेता जाल्यार तें आसा खरें भे तुजें तें म्हजें तें आमचें तें सत्य कळीत जाल्ल्या उपरांत त्या जेजूक आमी धैर्यान परगट करूंक भियेता जाल्यार तें भें घेवन आमी जियेता गे म्हणल्यार आज आमकां विचारया ती भिरांत आमकां आसा गी जेजू विशयांत उलयल्यार म्हाका कितें जायत गी म्हजी कूड नास जायत गी या म्हाका कोणी म्हजेर एटॅक करीत गी असली भिरांत आमचें तें आसा जाल्यार तें भें आस जेजू तेज्या उतरां मुखांतर आमकां दाखोवन दिता मात्र न्ही तशें जाल्यार भें आमी सांडी जाय आनी धैर्यान आमी जेजू परगट करी जाय म्हणून तुका म्हाका आमकां तो आज आपोवणें दिता देखून तें बें वसाचें जाल्यार देवूच तुजें आनी म्हणजे आमचें बळ जायचें मात न्ही देवूच तुजें आनी म्हणजे आमचें धैर्य जायचें त्या जाल्यार मात्र जेजूक आमी धैर्यान परगट करूंक साध्य जाता देखून तें धैर्य आमचें तें ना तर आज देवाचें उतर आयकून तें धैर्य जोडूंक आमी खुशी व्हरया तें धैर्य येदोळ आमचें तें नातलें देखून जेजूक आमी परगट करून पाटीन सरल्या तें जेजू लागचें भक्साने मागया आमी परगट करूंक ना देखून जायत्यांक जेजूची वाट उक्ती जावंक ना देखून
एकामेका लागच्या बॉक्साने मागे आणि म्हणया हांव पातकी हांव पातकी, सर देवा अंदुम भाव भयणीनो मुझे सर्व सांगता मनात चिंतन तोंडात सर्व वाईट आदरून आणि बरे सोडून आम्ही जायती पत्का केल्या होमसो अपराध होमसो अपराध या पसोत संवाद मरी सगळ्या देवदूतांनी बघता अंदुम भाव भयणीनो मुझे क्रमच्या सरस देवाकी विनंती करत प्रार्थना सर पददा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पात खां बक्षन आमकां ससण्याच्या जिविताक पाव सोम्या कापलो सोम्या कापलो Krista कापलो Krista कापलो सोम्या कापलो सोम्या कापलो महिमा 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 देवा सर्गे आणि शांती ताच्या संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्वतेला देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सोमिया येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकटा स्वता सोमिया देवा देवाची शेणी तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकृता तो बापाच्या बोजा गोस्तान आमचे वागणे मानून घे त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलाच तो स्वामी एकलाच तो ईश्वर एकलाच तो परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया सर्गीच्या भोव मोगळ्या बापा तुका कार्याकनी जाद्यावाक वळखोंक महात्म्य तुवें धाडिल्ल्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचो सुमी सोडून दार्म वळखून वयताक आमी धैर्यान परगट करूंक तुजें उतर सत म्हूण मानून घेवन त्या सताक साक्षावन जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी जेरेमिया अध्याय 20 वाक्य 10 ते 13 म्हणसर जेरेमिया चॅप्टर 20 10 to 13 कित्याक जायते जण अशे पुसपसतात ते म्हाका आयकता सगळ्या वाटांनी आकांत ताका गुन्यांवकार करा ताका गुन्यांवकार करूया सगळे म्हजे लागशिल्ले इश्ट हांव केन्ना आदलून पडन गाय म्हणून पळोवंक आयते रावल्यात ते म्हणटात घडये तो बुलोवन पासांत पडटलो आमी ताचेर जैत व्हरतले हांव आनी ताचें पारीकपण घेतलें हांव पूण एका बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजें सवें आसा देखून म्हजे दुस्मान आदलून पडटले आनी ते म्हजें जैत व्हरचे नात ते लजेन भरतले कित्याक ते सुफोळ जावचे नात तांची सासणीक लज केदींच विसरून वेचिना दळबाराच्या सर्वेस्परा तूं नितीवंताची तपासणी करताय काळजां मना तूं परकिताय तूं तांचे कडचें घेतलोय ते पारीकपण म्हाका पळोवंक दी कित्याक म्हजो तक्रार हांवें म्हज्या हातांत सोडला
हांवें तुज्या हातांत सोडला. सरस्पराक गायन करा, सरस्वची स्तुती करा, कित्याक ताणें दुबळ्याचो आत्मो नश्टांच्या हातांतलो निवारला. देवाचे उतर हे शांती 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 सर्गीच्या राजाता दिवाळता. शांती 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 जेजूच्या पायांतळा मेळता. शांती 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 सर्गेच्या राजाता ते वाळता. शांती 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 जेजूच्या पायांतळा मेळटा. देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्रत्व शांती दिता शांती तुका मेळता. देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्रत्व शांती दिता शांती तुका मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजाता ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पायांतळा मेळता. शांती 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 सर्गेच्या राजाता ते वाळटा. शांती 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 जेजूच्या पायांतळा मेळटा. महिमा दिया देवा बापा, महिमा दिया जेजू ख्रिस्ता, महिमा दिया पवित्रत्व शांती तुमका मेळता. महिमा दिया देवा बापा, महिमा दिया जेजू ख्रिस्त, महिमा दिया पवित्र शांती तुमका मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजाता ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पायांतळा मेळता. शांती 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 सर्गेच्या राजाता ते वाळटा. शांती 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 जेजूच्या पायांतळा मेळटा. उतरताची मानून घेया, कुशीताची स्वीकार करा, मोगांताचो पटलाव करा, शांती तुमका मेळता. उतरताचे मानून घेया, कुशीताची स्वीकार करा, मोगांताचो पटलाव करा, शांती तुमका मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजाता ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पायांतळा मेळता. शांती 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 सर्गेच्या राजाता ते वाळटा. शांती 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 जेजूच्या पायांतळा मेळटा. रोमाकारांक पत्र अध्याय 5 वळ 12-15 म्हणसर. रोमाकारांक पत्र अध्याय 5 वळ 12-15. आदाम आनी क्रिस्त. पळया तर एक मनशा वरवीं संवसारांत पातक भितर सरलें आनी त्या पातका बराबर मरणी आयलें. अशें सर मनशांनी पातक आदारलें जाल्ल्यान मरण सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारलें. नियमशास्त्र नातिल्ल्या वरवीं कायद्या विरोध पातक जालें म्हण अपराध लेखूंक जायनातलें. आदामच्या काळांतावन मोइजेच्या काळा पर्यंत मरणान आपली राजवडकी चलयली. आदाम बरी देवाचें स्पश्ट प्रमाण म्हण पातक आदारिनातल्यांचेर सयत मरणान आपलो अधिकार चलयलो. पूण हो आदाम उपरांत येवचो आसलेलो एक रूपकार म्हणयत. पूण देवाच्या धर्मार्थ देण्यानी आदामच्या पातका मदें कसलीच सर ना. एक मनशाच्या पातका वरवीं समेस्त मेले वय.
हाच्या परिणामाप्रास देवाची कृपे देणी आणि त्या बराबर एक मनशाचे म्हणजे जेजू क्रिस्ताच्या कृपे उद्देशी मनशाक मेळलेली देणी आणि की चड वर्ती म्हणयेत. देवाचे उतारे. देवाची हालेलुया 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 ख्रिस्ता जय जय हालेलुया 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 ख्रिस्ता जय जय ख्रिस्ता जय जय हालेलुया ख्रिस्ता जय जय हालेलुया ख्रिस्ता जय जय हालेलुया ख्रिस्ता जय जय. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो, तुमचे सोवे आसो, समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 10 आणि वळू 20 आणि 57 30 आणि 3 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 10 verses 26 to 33. कोणाक भियेज जाय देखून मनशांक भिये नाकात. दांपून आसा तें सक्कट उक्तें जातलें आनी गुपित्त आसा तें सक्कट परगट जातलें. हांव तुमकां कितें काळोखान सांगता तें तुमी उजवाडान सांगा आनी तुमकां गुठान सांगलां तें तुमी पाक्यार तावन गाजया. कुडीसो जीव काडटल्यांक भिये नाकात, कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकते नात. बगर कूड आनी आत्मो दोनी एमकोणांत नाश करूंक शकतल्याक भियेया. गिरबुज्यो पयशाक 2 विकतात न्ही, तरी पूण तांचे भितर एकच एक तुमच्या बापाचे कबल ते मेने भूंय पडना. तितलेंच वे तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सक्कट मेजून दवरल्यात. देखून तुमी भिये नाकात. जायत्या गिरबुजां प्रास कितल्या की चड मोलाचे तुमी. देखून मनशां उजेर जोखून आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगटता, ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगटतलो. पूण मनशां हुजीर जोखून म्हाका नाकारता, ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीरी हांव नाकारतलो. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. मनशां हुजीर कोण म्हाका नाकारता, ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवें नाकारतलो. जेजूक वळखून जेजूस सोमी म्हणून स्विकार करून सोम्या खातीर कोण जीव खुशी व्हरतात, तर आज जेजू कितें तुका म्हाका आमकां सांगूंक खुशी व्हरता आयका. जायते कडेन तुमी पळयलां जावं पुरो, आयकलां जावं पुरो. हांवें साबार व्हिडियो पळयल्यात. ट्रेनाचेर लोक पैन करनासतना एक भाव या भयण धैर्यान वचून देवाच्या उतरांची पर्ची म्हणटा आमी. पर्ची म्हळ्यार कागदां मांडटा. साबार फावटी तुमी पैन करतना कोणी तुमच्या हातान घाल्यान जावं पुरो. आनी थोडे फावटी हांवें एक व्हिडियो पळयल्लो आसा. ट्रेनार या पैनार आसतना धैर्यान जेजूक परगट करची. पाश्चात्य गांवांनी युरोपांत जायतीं जाणां पब्लीक प्लेसींनी स्पिकर दवरतात, मायकान घेतात आनी जेजूक धैर्यान उक्त्यान परगट करतात. मात्र न्ही थोड्या वाहनाच्या पाटल्यान हांवें बरयल्लें, व्हडल्या अक्षरान बरयल्लें हांवें वाचलां. आमच्या इंडियांत न्ही युरोपांत तांच्या व्हडल्या व्हडल्या बसांच्या फाटल्यान या त्या कितें म्हणटात ट्रक्का फाटल्यान जीसस इज द ओनली सेवियर म्हणून. मात न्ही स्पोर्ट्सांत खेळच्या खेळगड्यांनी तांच्या माथ्यारी मुखार दिसचे बरी ते कितें म्हणटा हेड बँड घाल्लें हांवें पळयलां. बरोवन आसलें जीसस इज माय लॉर्ड म्हणून.
तशेंच आमच्या उत्तर भारतांत गांवांनी वचून ते कितें म्हणटात पुलिसां कडेन आसता पळय ते हँड मायक वय तांतू व्हडल्यान गांवांक हळल्यांक वचून स्वार्थ प्रकट करच्यां की व्हिडिओचेर हांवें पळयलां. हाचो अर्थ कितें? आनी ह्या भावां भयण्यांनी करचें हें काम हाचो अर्थ कितें? तुका आनी म्हाका आमकां मेळचो संदेश कितें? कोणाक ती प्रगट करनासात आनी कशीं ती प्रगट करनासात? धैर्यान प्रगट करनासात. आनी जायत्यांनी हांवें आनीक थोडे मोठे व्हिडिओ पळयल्यात. क्रिस्ताक वळखल्या भावांनी अन्य धर्माच्या भावा लागीं भयण्या लागीं थर करचें धैर्यान, वाद करचो विवाद करचो आनी प्रूव करचें जेजूस स्वामी म्हणून. तांणी कितलेंय तांचे सवाल हाडल्यार त्या हर एका सवालाक देवाच्या उतराद्वारीच जाप दिवची. पळय न्ही हाचो अर्थ कितें? ती भियेल्यांत न्ही, तांचे ते एका तरेचे कावजेनी आसा न्ही, तांकां धैर्य ना न्ही. धैर्यान ती जेजूक प्रगट करतात. आज असलें धैर्य तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा गे म्हणलें आमकां आमी विचारीची. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत माथेव सुवांजला 10 आनी 20 आनी 6 वयर कितें म्हणलां? कोणाक भियेसय, कोणाक भियेसय, कित्याक भियेसय? एका काळार आमी भिवकुरे सत नेना आशिल्ल्या फटवून पडुल्ल्या भियेसय. कोण फटवून पडल्यान तांणी भियेसय. कोणाक सताची वळख ना तांणी भियेसय. कोणाक देवा विशयांत कांयच कळीत ना तांणी भियेसय. पूण देवाक वळख काडल्यांनी भियेसय की. जाकोबाच्या पत्रांत ताच्या पयलीं हांवें तुका सांगलां 2:19 देवाक भिवसो सैतान सयत तरतरता खंय. ऐका, एक देव आसा म्हण तो सत एक देव आसा म्हण तूं सत मानताय मू. भोव बरें भोव बरें. देव सारे ते सत मानतात आनी आनी भियान थरथरता. कित्याक देव सार भियान तरतरता? देवाक वळख काडल्या वरी तो तरतरता. तर तुवें देवाक वळख काडलाय जाल्यार तुका कोणाचें भंय आसाचें? देवाचें भंय आसाचें वय मू? सैतांचें भंय आसाचें की? मनशाचें भंय आसाचें की? आनी कोणाचें भंय आसाचें की? देखून आज भाव भयणीनो इस्वार्थ परगट जायची जाल्यार ती धैर्यान परगट जायची. कोणाक भियेसय म्हळ्यार सवाल तुज्या मुखार आसा. आतां ऐका, देखून मनशांक भियेनाकात. मनशांक बिलकुल भियेनाकात. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां आमी साबारपटी भियेता बिकॉज कित्याक तो युनिफॉर्मार आसा म्हणून. युनिफॉर्मांत आसा म्हणून ताणें पुलिसांचे युनिफॉर्म घाला, डाक्टरचे युनिफॉर्म घाला, मिलिटरीचे युनिफॉर्म घाला, ना ह्या सकाळचे युनिफॉर्म घाला आनी तें पळोवन आमी भियेता. कित्याक त्या वरी आमकां म्हणटा हो पदवी आसा, हाका अधिकार आसा. हांगा बरयलां कितें बरयलां? मनशांक भियेनाकात. मनशांक भियेनाकात. दांपून आसा ते सक्कड उक्ते. कित्याक मनशां तें हर एकल्या तें कित्याक भियोन वचो? तुवें तसो हांवें तसो आमी सकट तीच कोणी नितीवन म्हणलोच ना, एकलोय ना. उपदेशक अवस्वर 7 आनी 22 कितें म्हणटा ऐका. उपदेशक अवस्वर 7 आनी 22 कित्याक तुवें जायते फावटी दुसऱ्या विरोध उलयलाय म्हण तूं जाणा. 20 केदींच पाताक करिनासता. केदींच पाता करिनासतना फकत बरें करूंक शकचे तितलो. फकत बरें करूंक शकचे तितलो प्रामाणीक मनीस पृथ्वीर कोणूच ना. देखून तुका सत कळीत जाल्ल्या उपरांत तुवें भियोवचें न्ही. हांवें तुमकां एक ल्हानसो दाखलो दिल्लो न्ही. आमी 12 वर्सां निरंतर गोंया रितीर दिवंक येतल्या. 12 वर्सां हांगा रितीर जाल्ल्या दिसत आमी भायर सरतले. थंय वचून परतून 3 वरां रितीर आनी 3 जाग्यांनी परतून हांगा फाटी येतले. हांगा रितीर दितले. आनी एकली आमची मंगळूरची बहीण ती सुखान आसतना रेत्रेक येतली. तिणेंच येवन म्हाका मेळोन सांगलें म्हाका येवंक आडयतात फादर. आमची मंगळूरची म्हाका आडयतात फादर. गोंया आसली म्हणटात ताका बॅन केला, ताजें आयका नाका म्हणा, ताका भायर घाला, तूं कित्याक वेताय म्हणून. तुका गुंतून गे ताजे विशयांत म्हणून विचारले वेळार ह्या भयणीन तांकां दिल्ली जाप. तुवें तेंच गो, हांवें तेंच गो, तुजें तेंच गो, म्हजें तेंच गो, तुजें गुप्ती लिपती उक्ती हें कितें आसा म्हणल्यार तुका कळीत आसा गो म्हणचें खंय तिणें. उक्ती गुप्ती आनी लिपती
तुझें आसा म्हजें आसा सगळ्यांचें आसा तुकाय कळीत आसा ताकाय कळीत आसा म्हणजे काय तेव्हा भाव भयण आमी मनशांक कित्याक भियेता कित्याक भियेज तेका हांगा बरयलां भियेता जाल्यार एक दीस तूं भियेल्लो पळय कोणाक पळोवन भियेल्लो पळय ताचेंच कितें लिपोवन आसा तें भायर पडटलें आणि गुप्पीत आसा ते सकट परगट जातले गुप्पीत आसा तें सगळें परगट जातलें हांव तुमकां कितें काळोखांत सांगता ते तुमी उजवाडांत सांगा देखून पळय जेजू कितें आमकां कळीत करता आमकां सडावत म्हाका सडावत सतां उगडा पिजोवची रातच्या वेळार आनी तें जाग जाल्ल्या वेळार ह्या सकाळी पंत्यार सबारपटी म्हाका उठोनी म्हज्या मतींत घालां कळीत केलां म्हाका हांव कितें तुमकां काळोखांत तें कळीत करता ते तुमी उजवाडांत सांगा उजवाडान धैर्यान सांगा म्हणटा जेजू धैर्यान सांगा आणि तुमकां गुटान सांगला आनी कितें तुमकां गुटान आनी कळीत केलां ते तुमी पाक्यार तावन घालसया गाजया म्हणटा सत उसारूंक सत परगट करूंक भिवचें न्हय म्हणटा देवाचे उतर कोण भियेता कोणाक देवाचो कितें म्हणटात आदार ना ह्या सांगात ना बोळ ना आसरो ना कृपा ना ती भियेतात शिशी भियेल्ले वय मू केदोळ पर्यंत भियेल्ले देवस्थानचे सवय येवन बिडार करता पर्यंत ते भियेल्ले देवच पवित्र आत्म्या रुपात तांचे ते येवन बिडार करता पर्यंत ते भियेल्ले दाविदी भियेल्लो पाता कादरल्या वेळार तो भियेल्लो वय मग पूण जेन्ना पवित्र आत्मा ताचे थंय आयलो तो कितें म्हणटा किर्तन 40 वळी 1 त्या घडयेंत तो कितें म्हणटा देव आमचो आसरो देव म्हजो आसरो म्हणटा तो आणि आमचें बोळ देव म्हजें बोळ म्हणटा तो कष्ट आकांताच्या वेळार आतां म्हज्या कश्टांत आनी तशें आकांतांत आदार दिवंक सदांच तो आदार दिवंक तो सदांच तयार मात्र न्ही देखून भंय कांपत जाल्यार हांव भियेना म्हणटा देव तुजें बोळ वयतर देव तुजो आसरो वयतर देव तुजें धैर्य वयतर खंयच्याक कित्याकच भिवची गरज ना भाव भयणी म्हणटा आसरो म्हजो आदार म्हजो तंस म्हजो बरवसो आसरो म्हजो आदार म्हजो तंस म्हजो बरवसो श्वास दवन धैर्य घेवन मागता तुजो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो पूण कोणाक आमी भियेजे तें जेजू सांगता ऐका कुडीचो जीव काडटल्यांक भियेनाकात 17 दिया कुडींत आसलो जीव काडटल्याक भियेनाकात कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकते अरे कुडींत एक जीव आसा आत्म्यांत एक जीव आसा हाजो फरक कितें कुडीचो जीव कोणातावन आयला तुज्या म्हणजे आमच्या कुडींत जीव म्हणलो श्वास म्हणलो प्राण म्हणलो कोणातावन आयला पूण आत्म्याचो जीव कोणातावन येता तुज्या आत्म्याक जीव दिता कोण आतां भियेल्ल्या शिसांत जीव आसलो तांच्या कुडींत जीव आसलो पूण तांच्या आत्म्यांत जीव नासलो वय मू त्या आत्म्याक जीव कोण दिता जुआंस वंजेलावस्वर 21 20 आनी 21 जॉन 20:21 तांच्या आत्म्याक कोण जीव दिता ऐका परत्यान जेसून तांकां म्हणलें शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा अशें म्हणून ताणें तांचे श्वास सोडलो आनी म्हळें घेया हो श्वास आत्म्याचो जीव जेनेसीस 2:7 कुडीचो जीव बापातावन आयला पूण तुज्या आत्म्याचो जीव जेजू ताणें वयला म्हळ्यार तुज्या आत्म्या सवय जेजू येवन रावला आनी त्या जेजूक तुजे तावन कोणी खाण व्हरतात जाल्यार ताका भियेसय ह्या फुडां आज तावन तुज्या जिवितांत तुका मेळिल्लो जेजू तावन मेळिल्लो तुका जीव तुज्या आत्म्याक मेळिल्लें बोळ कोणी तुजे तावन खाण व्हरता जाल्यार ताका भियेया म्हळ्यार कित्याक तुजो आत्मो नाश करता तो म्हणल्यार अर्थ कितें तुका मेळिल्लो तो आत्म्याचो जीव म्हळ्यार जेजूक तुवें आपणायल्लो ते जेजूक होगडाय नाका आनी तो होगडायलो जाल्यार वय होगडायताय तूं कुडीचो जीव होगडायताय नास आत्मो नास जाता कुडींत आसलो जीव बापा तावन आयिल्लो तोय जीव कितें जाता नास जाता तुमी कितें वाचलें परत वाचती वळू कुडीचो जीव काडटल्यांक भियेनाकात कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकते नात सकते नात
तुम्ही पळय आमच्या पयलीं आमच्या थंय जीव आसलो. हांवें जायते फावटी हांगा भावार्थाच्या रितीन हांवें तुमकां उल्लेख केला. जीव आसात म्हजे थंय, जीव आसा तुजे थंय, पूण जिवीत ना. जीव आसा म्हजे थंय, जीव आसा तुजे थंय, पूण जिवीत ना. जेजू आयला जिवीत जा, जेजू आयला उजवा, जेजू आयला आमकां, जेजू आयला जिवीत जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला आमकां. पळया खरेंच जेजूक वळख कोणच्या पयलें, ताका आमचो सोम्य स्विकार करचे पयलीं आमच्या कुडीन जीव आसलो की ना, आसलो की ना, आत्मोय आसलो की ना. पूण आमचो आत्मो अस्कत जावन आसलो. वय मू आत्म्या जेजू आसले, तुज्या आत्म्याक घटाय आसले, बोळ आसले, उर्बा आसले, उमेद आसले, तुज्या आत्म्यान कुरपा आसले. नातली कित्याक जेजू नातलो. जेजू आयल्या तक्षण तुज्या आत्म्याक कितें जालें? मरी येते जीव आसलो आत्म्या रुपार, तुज्या जिवा भितर तुज्या आत्म्या सवय तो देवाचो आत्मा येवन सर्वतान कितें म्हणाली, म्हजो जीव सरस्वची वडवी करता, म्हजो आत्मो सरस्परा म्हज्या आज वो तुका मेळ्ळा तर, तुज्या आत्म्याचो जीव तुका मेळ्ळा म्हळ्यार जेजू तुज्या सवय रावला तर, तो तुज्या तावन कोणी कान वडतात जाल्यार. आतां म्हागदेल्यान मरी जावं पुरो दावली फोंडास अशी वय मू, ती निर्जीव कूड पळोवंक गेल्ली, माकूंक गेल्ली, त्या लावंक गेल्ली वय मू. पूण थंय जेजू नातलो वय की न्ही. जेजू नातल्या वेळार ती गेल्ली सोदून कोणाक? जेजूक वय मू. कितें म्हणटा? कोणे तुका वेला सोम्या, खंयसर तुका दवरला, तुजे विणे जियोंक नाका, सोदून तुका हांव आयला. म्हज्या जेजूक कोणे वेला, म्हज्या राया कोणे वेला, म्हज्या जेजूक कोणे वेला, म्हज्या राया कोणे. देखून आज तुवें आनी हांवें आमच्या आत्म्याची बाचावी जोडीची जाल्यार असलें कितें सक्कड वर आपूण म्हज्या जेजूक मात वरी नाकात. कित्याक ताजे ते म्हाका जीव मात्र न्ही, जिवीत मात्र न्ही, म्हज्या आत्म्याक बळ मेळ्ळां, म्हज्या आत्म्याक घटाय मेळ्ळा, म्हज्या आत्म्याक आसरो आदार मेळ्ळा. देखून हें जिवीत तूं वगडाय नाका म्हणून जोडलाय तर कितें उपकारता सगळो संवसार जोडून तुवें तुजो आत्मो होगडायला म्हळ्यार वो आत्मो बाचाव जालो आत्मो होगडायल्यार परत्यान तुवें आतां संवसाराक फाटीं गेलें. कालच्या शिकवण्यान तुमकां कळीत जालां तें. आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत वचो 9:25 लूक चॅप्टर 9:25. देखून हें जिवीत तुका मेळ्ळां तर तें सांबाळून दवर. कशें एक वज्र सांबाळटाय तशें मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश करून सगळो संवसार जोडलोच म्हणया, हातूंत तर ताका कितें फायदो? देखून निमाण्या घडी हें जावनच बाबून सक्कड आसो न्ही संवसारान सगळें तुवें जोडून न्ही तुजो आत्मा होगडायलो तर कितें फायदो? ह्या खातीर सान फ्रांसिसान आसलें सगळ काल म्हणटात विकून दुबळ्यांक वांटून संपूर्ण तरान तो संवसाराक त्याग करन जेसो मोग करूंक लागलो. मात न्ही आगोस्तिनी तशें संवसाराक ताणें फाट केली आनी जेजूक ताणें फाटलाव केलो. तात इग्नेशियसान हेंच उतार दिलें फ्रांसिसाक. हें उतार एक उतार आयकोन ताणें सगळ्या संवसाराक पाठ केली आनी जेजूस ताणें मोग केलो. आनी तुमी जाणां दोगांयनी मेळून ती साबात आनी उगडली जेजुइट्सांची. तो जालो स्थापक कोण लोयला इग्नेशियस. देखून भावा भयणीनो आज तुज्या जेजूक तुवें सांबाळलाय की जेजू तुजे सवय आसा तुज्या आत्म्याक तूं सांबाळटाय. तुजो आत्मो नाश जावंक तूं सोडिनाय. तुज्या आत्म्याची जतन करता कोण. आयच्या दिसा कालच्या दिसा तुमी आयकलां आयच्या दिसा ह्या घरा बाच्यावी आयल्या म्हणलो वय मू म्हळ्यार स्वार्थ कितें म्हळ्यार स्वार्थ कितें जाके बातें कोण आयलो कोण रावलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो रायसरगीन सो म्हजो इश्ट. खरेंच सोम्याक तुजो इश्ट करून घेतलाय की जेजूक तुजो करून घेतलाय की त्याला मात्र म्हण येत आमचो आत्मा आमी बचाव करून घेतला आमचो जीव आमी वांचयला. हांव म्हज्या सोम्या खातीर जियेता. हांव जियेल्यार सोम्या सोमेल्यार सोम्या हांव जियेता या मरता म्हळ्यार अर्थ वो
संवसारा खातीर तो जिवंक ना. देखून कोण तुमचो जीव कुडिचो जिवी नाश करता आनी तुमचो आत्मोय नाश करता तांकां भियेया. कूड आनी आत्मो दोनी एमकोणा नाश करूंक शकतल्याक भियेया. आतां वय आतां तूं हें पुरें होगडायल्यार जेजू तुवें तुका मेळिल्ली बाच्या तुवें होगडायल्यार तुजो जीव आनी आत्मो खंय वता? खंय वता? देखून ताका भियेया, सरस्परा भियेया. तूं ताजो जाल्यार तूं ताजे समें येताय, ताज्या सांगाता उरताय. तूं ताका मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें ताका ताजो तिरस्कार करताय जाल्यार तुजो जीवय तुजो आत्मो आसतलो खंय कोणान. ताका भियेया. देखून हांगा वाडावळच्या रितीन आमच्या शिकवणेंत एकूण शिकवणेंत तुमकां सारकें समजता. ती वाडावळची रितीर करतना एमकोंडा विशयांत आयकतना, सर्गा विशयांत आयकतना, या मोरणा विशयांत आयकतना, झडटे विशयांत आयकत आसतना इल्ली भिरांत उपजाता. त्या गंधकाच्या सरोवरा विशयांत, त्या रुदाना विशयांत, त्या रडण्या विशयांत, किड्या आनी कांवच्या विशयांत आयकलां तुमी? ते कितें करतले? आमी वचता वय मॅथ्यू 13:44 मुखार आयका. मॅथ्यू 13 झाडाचे ओपर आसा न्ही, सॉरी तातूं 47 तावन आयका. परत्यान सर्गींचे राज एक झाडा बरे, ते दर्यांत उडयतच सर्जिन्साची मासली तातूंत सांपडटा. जाळ भरल्या उपरांत ते ओडतात आनी वेळेर बसून मासली विंचतात. बरी मासली बाटयांनी भरतात आनी नाखारी भायर उडयतात. ते परी घडतलें संवसाराच्या अंत काळांत. 49-50 आतां आयका. तुजो म्हजो आमचो जीव नाश जावचो, आत्म नाश जावचो म्हळ्यार कितें आतां समजता? आयका. देवदूत वेतले आनी खोट्यांक बऱ्यान तावन वेगळे कन. खोट्या म्हळ्यार तुजो आत्मो नितळ ना तर, तुजो जीव सरस्परा भेटयलेलो तो निश्कळ ना तर. आतां हांगा पोरस जाली ती हांगा भितरल्या पेकोनेची रितीर जिवा शुद्धी म्हणून येता कन्नडांत. तुजो जीव नितळ करूंक त्या जिवाक कितें पुराय आणटालें आपलें तें पुराय गोश्टून काडन. आतां कितलो नितळ जाला हांगा रितीर केल्ल्यान कळीच जाला. देखून देवदूत येतले कोट्यांक बऱ्यान तावन वेगळे करतले, उज्याच्या आकट्यांत उडयतले आनी उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. थंय जातलो विळाप आनी दांत किरलो न्ही. साबार आसा सांगूंक. तुमी ती वाडोळचे रितीर तुमी तातूंत भरती जाता जाल्यार तुमकां समजतलें. देखून वो तुजो जीव आनी आत्मो नाश करतल्याक भियेया म्हणटा. ती भिरांत तुका आनी म्हाका आमकां आसा. आमची कूड नाश जावन येता पिडे वरवीं, तुजी म्हजी आमची कूड नाश जावन येता कुडीच्या मोरणा वरवीं. ती भिरांत तुका म्हाका आमकां नाका. पण पातकां वरवीं, कोट्यापणा वरवीं, आशेतपणा वरवीं रोमन्स चॅप्टर 6:23 पातकाची मजुरीस मरण म्हणटा. आत्म्याचें मरण आयका. रोमन्स 6:23 पातकाची मजुरी मरण पूण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सोम्यातय आमकां लाभला ते सासनाचें जिवीत. पूण क्रिस्त तुज्या मनांत, क्रिस्त तुज्या काळजांत, क्रिस्त तुजे समें एकवटला तर सगळो तुजो जीव ताजी ओडवी घाता. तुजो आत्मो त्या क्रिस्ता समें एकवटला तर कितें बरयलां? क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजूतय आमकां लाभला ते सासनाचें जिवीत. न्हू हें जिवीत आमी मेल्ल्या उपरांत जोडचें न्ही. संवसारांत आसतना क्रिस्ताक आमचो कण घेवचें आनी जोडचें. हांव आयलां जिवीत दिवं बरोवन मेल्ल्या उपरांत की हांगा संवसारांत जीव आसतना ते संवसारांत आसतनाच जेजूक आमी जिवीत जावन जोडीचे भाव भयण. ते जिवीत जावन आमी जोडलां तर आमचो जीव आमी सांबाळ्ळा, आत्मो आमी सांबाळ्ळा म्हणयत. त्या जेजूक आमी भायर दवरता तर आमी आमचो जिवी होगडायला, आमचो आत्मोय होगडायला. देखून ह्या संवसारांत आसतनाच मुखार आमकां आयको मेळटलें. आयका. गिरपूच्या पयशाक 2 विकतात न्ही, तरी पूण तांचे भितर एकच एक तुमच्या बापाच्या कबलाते विणे भुंय पडना. पळय न्ही, हर एका रस्त्याक देव रस्ता मात न्ही, तांकां पोसता मात्र न्ही. सरस्वतीच्या कबलाते विणे कांयच वायट तांकां घडना म्हणटा. तांची सर ताका फिकीर आसा म्हळ्यार तांकां सरस्वरा देवाक आपणे रचलेल्या रचनेची सर ताका बिरमत आसा, फिकीर आसा, मोग आसा. ताच्या कबलाते विणे एकच एक धरणीक पडना शेवटाना म्हणटा. तरी तितलेंच वे तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सक्कड मेजून दवरल्यात. देखून तुमी भिये नाकात. जायत्या गिरपूच्या प्रास कितल्या किसड मोलाचे तुमी. देखून आमकां भिरांत कित्याक?
आमच्या माथ्याचे केस तरी मेसून दवरल्यात खंय. आमकां थोडे पुटी भिरांत तो कितें करीत वो कितें करीत ती कितें करीत नेंगी. आमकां भिरांत आमच्या कुडीचो नास, आमच्या कुडी कोणी बाधा करतीत म्हणून. हे आमकां जावं पुरो आमी आमचे कितें केस वगडायता आमचे दोळे वगडायता कान वगडायता कुडीचे विस्पे वगडायता म्हणली भिरांत. पण हांगा देवाचें उतर म्हणटा एक ते केस तरी तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सक्कड मेसून ताका दवरल्या. कळीत आसा. सक्कड केस ताणें मेजल्यात की तुमी मेजल्या ते. हे आमी वचून तकली केल्स्या दिता ताका मेजूंक जाता. ह्या कंप्युटरांत आमी घाल्ल्यार स्कॅन कर मेजून धाडटाय. पूण कोणाक कळीत आसा तुज्या केसाची तो जतन घेता खंय. पूण जेन्ना आमी देवाक पयस दवरता देवाक आमच्या थंय भायर दवरता तेदळ आमची तकली कितें जाता बोडकी जाता म्हणून बरयलां. आयसाया चॅप्टर 3 वर्स 16 आयका. तुमची तकली सो बोडकी जावंक सोडटलो म्हणा. आयसाया 3 वर्स 16 मुखार आयका. सर्वेस्पर म्हणटा सरस्पर म्हणटा सियोनाचे दुवो गरवी गरव्यांच्यो तकल्यो कितें जातात अहंकारांच्यो तकल्यो कितें जातात. त्यो आपल्यो तकल्यो उबारून आणि तकल्यो उबारून अहंकार दाखयल्यांच्यो कितें जाता. आणि आपले दोळे मारून ल्हान ल्हान पावलां काडून दोळे वाटावन दोळे मारून ल्हान ल्हान पावलां काडून आणि पायसनाचो चमचम आवाज करून चलता. म्हळ्यार संवसारी रितीन अहंकार दाखोवन देवाक वळखनासतना जियेतल्यान कितें जाता ऐका. देखून सर्वेस्पर सरस्पर सियोनाच्या दुवांचे माते खोर्जीन भरतलो अर्जीन भरतलो आणि सर्वेस्पर तांच्यो तकल्यो बोडक्यो करतलो. ताका वळखल्यांक ताचो मोग करतल्यांक ताका आपणायल्ल्यांचे केसय जोडूंक दिवचो ना म्हणटात. तेच ताचो निराकार केल्ल्यांक तांच्यो तकल्यो म्हजे उतार न्ही सरस्पाचे उतार. देखून सरस्पाच्या हातांत आमी कितले भद्र पळय आमचे हांवें ताज्या हातांत आमी भद्र. देखून वडो कितें वाचलें तुमी भिये नाकात. ती वळ वाच. देखून तुमी भिये नाका तुमी भिये नाकात हें एक उतार. आमी हर एकल्यान आमच्या मतीन कन्सेस तुमी भिये नाकात. ह्या भिये नाकात म्हणल्या विशयान कितलीं कंतर हांवें करूंक ना. ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ಇರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. बिलकुल भिये नाका कित्याक हांव तुजेच सवे आसा म्हणटा. आमी वाचता आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 1 and 2 आनी उपरांत 5. आयसाया 43 वर्स 1 and 2 आनी उपरांत 5. तर आता जाकोबा तुका रसलेलो सर्वेस्पर अशें म्हणटा. रसलेलो ताका मात रसला आमकां रसूं नाय. गिरपुजांक रसलेल्यांक रगता खंय आमकां रसला ना. तुका रसलेलो सरस्पर देव तुजे विशयान अशें म्हणटा. इस्रायला तुका आकारलेलो सर्वेस्पर अशें सांगता. हांवेच्या कुस्व्यान तुका आकारलेलो विणलेलो सरस्पर रूप दिल्लो जीव दिल्लो सरस्पर अशें म्हणटा. भिये नाका कित्याक हांवें तुका सोडयला. भिये नाका म्हणटा. हांवें तुका सोडयला. हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला. सोडयला मात्र न्ही तुका नांवान आपयला. इतलो लोक आसा तितल्या लोकां मदें तुका तो नांवान वळखता. आतां नांवान वळखोवचें म्हळ्यार पोरच्या रेतीरेंत 40 आनी 2 जाण आसलीं आनी साबार वर्सां उपरांत एकली बहीण त्या रेतीरेक आयली. आनी साबार वर्सां उपरांत पूण ताच्या पयलें ट्रिनिटींत आसतना 2013 इस्वेंत हांव आतां उडास आसा म्हाका ती आनी तिजो बापूय करून आयली. बापूय तो स्कूल मास्टर जावन आसलो हेडमास्टर आनी तो रिटायर जाल्ल्या उपरांत काणीक दिवंक आयली बापूय आनी इदू. त्या दाळा मेळिल्लो म्हाका उडास आनी तांचे कडेन उलयलो उडास ट्रिनिटी घरांत. हांवें सांगलें ह्या भयणीक पोर आयतार हांगा रेतीरेक आयलें पळोवन नांव काण सांगलें तूं मेबल न्ही म्हळें. ह्यो कितें बरें शॉक जालें ताका. फादर इतल्या वर्सां उपरांत हांव आयली आनी तुमी म्हाका वळखल्यात. वय मेबल तूं आनी तुजो डॅडी आयिल्ल्यात ट्रिनिटी घरांत. तुजो डॅडी मास्टर आसलो तुमी काणीक दिवन गेल्यात अशें सांगतना तिका अरे इतल्या वर्सां उपरांत ती पाद्र्याक म्हाका वळखता गी म्हणून ती एकदम अजाप पावली. हांवें तिका वळखल्या वेळार ती अजाप पावली. मनीसान एकल्या वळखताना आमी अजाप पावता जाल्यार तो तुका म्हाका वळखनाय. वळखनाय. तूं काय वळखता म्हाकाय वळखता हर एकल्या वळखता पूण तूं ताका वळखता एक म्हणलें गरजेचें.
तो हर एकल्याक एका जळारी कितें वळखता. तुका साबण फळे मेल्या त्या जळारीक तो वळखता. तुका फळे साबण किती तुज्या पांया पोंदा गुड्डोन गेल्या ती मुय ती वळखता. आमकां वळखना गे. ताणें म्हणूंक ना गे सांडेत गे एक आवय नेण्ट्या बाळाक आपल्या आवय सांडेत तरी हांव सांडे सोन हांव सांडे सोना हो संवसार तुका सांडेत तरी हांव सांसोना तुका हळ मनीस तुका करीत अनाथ तरी अनाथून. इस्रायला कितें म्हणालो तुका आकारलेलो सर्वे स्पर्श तुका सांगता आकारलेलो सरस्पर्श सांगता भिये नाका भिये नाका कित्याक हांवें तुका सोडयला सोडयला हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला नांवान आपयला. तूं म्हजो आपयला मात्र न्ही पाटये मागीर आयज 49:16 कितें म्हणटा तुजें नांव ताज्या हाताच्या ताळव्याचेर ताणें खांतयलां म्हणटा. एक आयजा चॅप्टर 49:16 पळय हांवें तुजें नांव तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्यांचेर बरयलां. हाताच्या ताळव्याचेर हांवें बरयलां. आतां हाताच्या ताळव्याचेर कितें बरयलां. तुज्या दोळ्या मुखार कितें आसता. पांय आसता की हात आसता. हाता सकूनचो भाग आसता. पाम म्हणटा पाम हाताची. हांगा थोडे फुटे कुंभार गाणयो घेतात थोड्यांच्या हातार कालें बरयल्लेलें आसता. कारें बरयलें म्हाका गुर्तना तांणी बरयलां जावं पुरो. तुमी कितें गरजेचें आसलें बरोवन तुमच्या हातार बरोवन घेतलां काय भशेन नोटबूक नासतना खाली पेन मात घेवन आयल्यात. कित्याक तें तुमचें उडासा उराजें म्हणून. तुजें म्हजें आमच्या हर एकल्याचें नांव ताज्या हाताच्या ताळव्याचेर बरोवन आसा भाव भयणीनो. म्हळ्यार तुजो म्हजो आमचो हर एकल्याचो ताका उडास आसा. कोणाक साबार फुडें आमी आकांता वेळार म्हणलें आसा न्ही काली तुमी आयकली ती साक्ष आमच्या बायाची जेजूक दुरसोवन देवाक दुरसोवन न्हिदलायकी म्हणून न्ही गे. ना तो न्हिदना तो या तो तुका विसराना. कोणे सांडल्या रीत आमकां सांडीस कोणे विसरल्या रे आमकां फोटो सोना आवय जियेतेल्या खंय दुख नासतना सासनाच्या तो विसरना तो विसराना. हेब्राम पयल्या पत्र 13:5 देवान म्हणा थंय तावन मुखार वास 5 आनी 6 हिब्रू चॅप्टर 13:5 पूण सेकंड पार्ट. देवान म्हणा हांव तुमकां सांडचो ना हांव तुमकां सांडचो ना हांव तुमकां सोंड घालचो ना हांव तुमकां सोंड घालचो ना. देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया खऱ्या विश्वासान तुवें आनी हांवें म्हणयत. सर्वेस परस म्हजो कुमोगदार म्हजो कुमोगदार कोण सरस म्हजो कुमोगदार कोणाकच हांव भियोवचो ना कोणाकच हांव भियोवचो ना. देखून हांवें तें कांतार केल्लें भिये नाका म्हज्या बाळा असाय तूं म्हज्या पांयां तळा भिये नाका म्हज्या बाळा असाय तूं म्हज्या. कोणाकच हांव भियोवचो ना. मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जाय मनशांच्यान म्हाका कितें करूंक जाय. खरेंच तूं देवाक भियेता जाल्यार मनशांक भियोवची गरजच ना. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां कोण देवाक भियेता ताका देवाचो आदार आसा आशिर्वाद आसा सांगात आसा. आतां आमकां दोनी वाचपान मागीर आयको मेळटलें. कितें वाचलें तुवें आयच्या शुभ वर्तमानांत. देखून तुमी भिये नाकात भिये नाकात. जायत्या गिरपूच्या प्रास कितल्या की सड मोलाचे तुमी मोलाचे तुमी. आमी चड मोलाचे ताका वर्ते मोल दिवन तांकां तुका विकतें घेतलां म्हण आयकलां तुमी. आतां कितेंय तुमी मस्त मोल दिवन काण गेलां ती वस्तू तुमकां मोलाची वय की न्ही. तुमचे कडेन पयलें कितें आसलें लाटारी कितें फोन आसलें तें नोकिया आसलें. आतां 1 लाख ती चड दिवन तुमी आयफोन घेतलां. तें नोकिया चड मोलाचें की आयफोन चड मोलाचें. आयफोन मायफोन मोलाचें तुमकां. आयफोन मायफोन तुमकां मोलाचें. पूण तो कितें म्हणटा सगीर बोजा प्रास कितल्या की सड मोलाचे तुमी. सर मन जाती प्रास सगळ्या संवसारा प्रास सुर्या प्रास हांव आनी तूं आमी चड मोला दीक ताका. देखून हांवें तेका अंतरांत सांगलें बंगारा प्रास सदां काळबाळचो मोतयां प्रास
बंगारा प्रास सदां काळबास मोतया प्रास सड मोलास सूर्यावणीस सदां स्पर्जळस जेजू तो म्हजो सदां मोगास सूर्यावरणीस सदां स्पर्जळस जेजू तो म्हजो म्हाका आमी ताका मोगाचे मोलाचे जाल्यार तो तुका आनी म्हाका कितलो मोलास जायचे आनी खरेंच तुवें ताका मोलास सर वस्तू प्रासड सर मनशां प्रासड सगळ्या सक्ते प्रासड ताजो मोग केलाय तर तो तुका सांगता गी ताजो मोग केल्यांक तो सांगता गी आज हांगासर आमी सुकता भाव म्हूण ताजो मोग करूंक आमी सुकल्या वेळार आमकां सकडांनी पळय सांडला जिवीत कितें जालां निराश जालां देदस्पर जालां कोणें सांडल्यार तो आमकां सांडिसोना देखून आयच्या पयल्या वचपाक आतां या मागीर उपरांत परतून हाका आयच्या सुवार्थेक मागीर फाटी या आयच्या पयल्या वचपांत आमी वचता जेरेमियाच्या बुकांत वचो 20 आनी 10 ते 13 एका जेरेमिया 20 वर्सेस 10 to 13 कित्याक जायते जण अशें पुसपुसता ते म्हाका आयकता आमकां भिरांत कित्याक तुजे विशयी वो उलयता तो उलयता वो खोबऱ्यो करता तो खोबऱ्यो करता ह्यो चाड्यो सांगता त्यो चाड्यो सांगता आनी तुजे विशयान कितें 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 आज आमकां भिरांत लोकांची बांपण एका काळार म्हाकाय आसली भिरांत आसली पूण जेजू वळखल्या उपरांत किंचित ना देखून तो धैर्यान माय गांवांत ताजे वता धैर्यान परगट करनास हांवें सांगलां तुमकां हो अहंकार न्ही ही खात्री हें सत कळीत जाल्ल्या उपरांत देखून तूं सगळीं कंतारां तुमी आयकात म्हजे सवें जेजू आसा हांव भियेना म्हजे सवें जेजू आसा हांव पैना एक सुरू आसतना भियेना कितें काम करतना हांव भियेना भिवची गरज ना बेंबेरांत म्हाका ना म्हाका दोशीन धैर्य दिता म्हजो जेजू बेंबेरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीन धैर्य दिता तुजे सवें जेजू आसा तर तुवें जेजू घट्ट धरलाय तर आदल्या हप्त्यान तुमी आयकले शीस भियेले सारोवारांत वादळ उठलें वय मू जेजू न्हिदो नासलो म्हणून कित्याक जेजून तांकां सांडूंक ना तांणी जेजू सांडिल्लें जेजू तांच्या सांगात आसा म्हणून कळोनी जेजूची अद्भुतां विस्मितां असर्यां अजापां पळोवनी जेजू तांच्या दोनींत न्हिदोन आसल्यार तो सगळें करूंक शकता म्हणून कळिल्ल्या उपरांत ते भियेल्ले कित्याक जेजून तांकां सांडूंक ना तांणी जेजूक सांडिल्लें तुजें तें किंचीत भिरांत आसा जाल्यार जेजून तुका सांडूंक ना तुवें ताका सांडलाय म्हणलो अर्थ एका ल्हानशा भुरग्याक भिरांत केदाळा आवयच्या फाटल्यान आसतना भिरांत आसा पूण आवय तावन ते पयस गेले म्हणचे ते आतां साबार तुमी घडितान तुमी आयकल्या जावं पुरो आवय खंय भितर काम करतना भुरगें ताच्या कुशेन भायर वेता थंय एक ल्हानशें टब आसा उदकाचें टब आसा आवय आसता थंय भितर आसून उदकाच्या टब्बांत वचून भितर पडटा आनी मरता तुमी पळयलां कितलीं जाल्यान घडिता आवयक सांडलेल्या वेळार आवयन दवरलेल्या जाग्यार ते नासतना आवय भितर कामार आसा न्ही म्हाका जाय जाल्यार बरी भायर वयशेत आतां सोन्या कडेन केल्ली आनी खाली उदकांत केल्ली म्हणून देखून जेजून आमी पयस वचून आमची खुशी करतना जेजू आमकां सांडिना तो उलो मारतना धांवन येता न्ही म्हज्या तूं आसा न्ही एक सुरपण बोगाना निराश केदीन जावचो ना मुजे सवें जेजू आसा हांव भियेवचो ना पिडे शिडेक भियेना दुस्मानांक हांव कावजेना जेजू म्हजो धांवोन येता उलो मार जेजू म्हजे सांगाता सदांच सास जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सवें सदांच सास जेजू म्हज्या गरजान पूण तुजो भावार्थाची परिक्षा जाता देखून तांकां कितें बरयलां कित्याक जायते जण अशें पुसपुसतात ते म्हाका आयकता देखून तुजे विशयान आनी म्हजे विशयान जायते जण पुसपुसतात ते तुमकां आयकूंक मेळ्ळ्या रे आयका सगळ्या वाटांनी आकांत सगळ्या वाटांनी हेणे तेणे हय हांगा थंय घरा येवं आकांत भायर गेल्यार आकांत ताका मेळ्ळ्यार आकांत ताका मेळ्ळ्यार आकांत ताका गुन्यांवकार करा ताका गुन्यांवकार करुया जाके वाग सयत गुणगुणोवन तांचो ताजो गुन्यांवकार केलो वय मू तुमी आयकले म्हणून
कोण काय ताणे भिवंक ना कित्याक आतां सरारान देवान येयलो वर संतोशान तांणी जेजू स्वागत केलो पूण लोक सगळो गुणगुणूंक लागलो वय मग वो फातकी मनशाच्या घरा येता गुणगुणूंक लागलो म्हणल्यार सत कितें गुन्यांवकार केलो की ना ताका पूण ताणें ताका सत दिली गी लोकांच्या कितें उलोवण्याक चीत दिली गी तो जेजू घट्ट धरून पोळे सोमी आस्तींतलो अर्द वंटो दुबळ्यांक दिता कोणाकी वायट केलां तर 4 वंट्यांनी फाटीन दिता मातणी आसतना तूं म्हजो हांव तुजो हांव जाला तुजो तूं जालाय म्हजो म्हणून दाबाजो करता तो ही खात्री तुका आनी म्हाका आमकां असायची देखून भियेनाकात सगळे म्हजे लागशिले इश्ट हांव केन्ना आदलोन पडन गाय म्हण पळोवंक आयते रावल्यात सबार पोटी पळया न्ही गी थोडे कोणचेच एकवटान नातले ते तुका सांगतात कोण एक निजायकी तुज्या इश्टांची परीक्षा ह्या वेळार जाता तूं जेजू घट्ट धरनासाय पूण तुज्या इश्टांनी तुका घट्ट धरला जेजू घट्ट धरूंक ना पूण तुज्या आकांता वेळार तुजे इश्ट तुका सांगतात पूण जेजू तुका सांगचो ना वैज्ञानीक पळय पूण तुवें कशें जेजू घट्ट धरलें त्याच प्रमाणे तुज्या इश्टांनी जेजू घट्ट धरला जाल्यार तुज्या आकांता वेळार तो जेजू तांच्या मारिफात तुज्या गरजांत पावता हांगा ह्या जाग्यार तें जाता तें जायचें न्ही आमी एकामेका वळखता म्हणून आमी कोणाक वळखता देखून आमी जेजूक वळखता देखून एकामेकाच्या सुरवेले ते बाबर्ती तशेंच जालें ते कोणाक वळखले देखून जेजूक वळखले देखून ते सांगता मेळटले मागणे करतले मात न्ही आतां विनोदच्या मागण्यांत आमी एकवटता कोण एकवटतात जेजूक वळखले मात्र एकवटतात शुक्राच्या सोनाच्या रितीन हांगा कोण एकवटतात जेजूक वळखले मात्र एकवटतात हांगा सेवेंती कोण एकवटतात जेजूक वळखले मात्र एकवटतात देखून हांगा इश्ट तुका सांगतीत आवय सांगता की बापय सांगता की इश्ट सांडिनात गी देखून संवसारची इश्टगात नाका म्हणून कालच्या तूं आराधनाच्या वेळार हांवें सांगला न्ही उलो दिल्लो न्ही कोण तो त्याग करून कशी व्हरता संवसाराचो त्याग करून ह्या संवसार इश्टगातीचो त्याग करून काल अवकाश करून दिला न्ही गे आराधना वेळार नाकात आमकां ते इश्ट देखून हांवें सांगलां न्ही गी हें सत म्हाका कळीत जाल्ल्या घडी येताना म्हाका एकूच एक इश्ट ह्या संवसारान ना म्हाका नाका एकूच एक इश्ट कोणूच म्हजो फ्रेंड म्हणलो ना आसा जाल्यार एकलोच जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगत दिता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखान पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता जेजू म्हजो एकलोच तो खंय ना तो एकलो मात पातयेन आसा ताचे बोरी कोणी ना ताचे सारको मेळसो सदांच म्हजो पातयेन सदांच म्हजो पातयेन मुखार वास ते म्हणटात घडयेन तो बुलोन पासान पडतलो आमी ताचे जैत व्हरतले हांव साबार जाणां जावं पुरो कोणजेचे एकवटान ना ते हेरांची पडणे पळोवंक कशी व्हरतात खंय दाळ्यापुटी पडटा कोण ना खंय दाळ्यापुट्याचें नांव पाड जाता कोण ना खंय दाळ्यापुटी हाजे विशयांत वायट आयको मेळटा कोण ना ही बरें देवसाराची कामां भाव भयणीन आनी त्या वेळार मागीर तुमकां आयको मेळटलें मुखार कितें म्हणटा जेरेमिया पूण एका बळवंत विरा सारको एका बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजें सोवें आसा कोण आसा कोण हा मुखार दवरला दावीद तेंच म्हणटा न्ही किर्तन 16 आनी वळ 8 दुसरी वळ कितें म्हणटा सर्वेस्पर म्हणजे बोगलेक आसा देखून ऐका ती वळ किर्तन 16 आनी वळ 8 सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून सर्वेस्पर म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांव केदेंच हालचो ना सर्वेस्पर म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांगा कितें म्हणालो जेरेमिया सर्वेस्पर एका बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजें सोवें आसा पावलाच्या जिवितान तेंचां तिमोथीक बरोवन तो कशें उक्त्यान सांगता पळया तिमोथीक बरयलें 2 पत्र 4 आनी पयलें संवसारी मनशाचेर ताणें भावार्थ दवरलो आतां ह्या दिसांनी पळय कितल्या ह्या राजकीय पार्टीच्यांनी विश्वासघात करन आज तुमकां कळीत आसा की कितें बरें जाता म्हणून आमच्या पयल्यान ताणें वोट चोरी केली आतां सीट चोरी करतात मागीर आतां वेगळीच वैगिनीक म्हळ्यार पार्टी चोरी जाता की ना पळया समजता तुमकां हांव म्हळ्यार त्या विशयान तुमकां कितें सत्र येता म्हणून वोट चोरी करन ते जिखले आतां
सीट चोरी करणं म्हळ्यार जिखलेल्या त्या कोणाक म्हणटात शासकांक म्हणटात म्हळ्यार MLAंक तांणी मोलाक घेवन आतां ते आनी तांचो संको वाडयतात मात न्ही वेगीच सगळी पार्टीस ते मोलाक घेतात आनी तांची करतात. आतां विकल्या म्हणटात विलाया म्हळ्यार काल विलीना हें सगळें घडटा आनी पावलाच्या काळार तशेंच जालां. तिमोथीक बरोवन आवस्वर 4 आनी वोळ 10 तें कोणा विशयान बरयता ऐका. ह्या संवसाराचे आशेक लागून ह्या संवसाराच्या आशेक लागून देमास म्हाका सांडून तेसलोनिका गेला. खंय गेला कोण देमास तोमास तोमास न्ही देमास तेमास खंय गेला तेसलोनिका गेला. तो मात्र न्ही तशें बरी ताणी एकलो आसा थंय कोण क्रेसेन्स गलेसिया गेला. कोण तो क्रेसेंत गलेसिया गेला आणि तीत दलमात्सिया गेला. तेगाय न्ही विश्वासघात केला. कित्याक लागून सुरू बरयला ती ह्या संवसाराच्या ह्या संवसाराच्या आशेक लागून. मतलब आसता भाऊ भयणीनो. कोणी तुजो इश्ट जाता जाल्यार कोणी तुका लागीं सरता जाल्यार एक मतलब आसता. देखून त्या इश्टाघाती वरवीं तुका बरें जायना. हांगा परच्या रितीन आसली गुंडायन आसली ती शिकोवन इश्टाघाती विशयांत. इश्टाघात कितें करता आमकां वायट सांगात हाडयता. वायट सांगात कितें करता वायट संवय आमच्यो चड येता म्हणून ह्यो तिनी विशयाचेर गुंडायन हांगासर शिकोवन आसली. आनी तुमकां कळीत आसा ताजे उपरांत थोड्यान मागयलें म्हाका आनी इश्ट नाकात इश्टाघात नाका तांचो सांगात नाका त्या वरी आनी म्हज्या जिवितांत वायट संवयो म्हाका नाकात. उपरांत 14वी वळ कितें म्हणटा त्याच अवसरांत तिमोथी बदल्या 2ऱ्या पत्रांत आवस्वर 4 आनी वळ 14 तामटी अलेक्सांद्रान म्हाका कठीण अडचणीक घालो. पळया कोणाचे विश्वास दवरलो ताणें. तामटी अलेक्झांडर खंय आनी कोण दुमटी अगोस्तिनी आसूंक की पुरो आनी शिमटी वाल्ली आसूंक की पुरो. तुमी आसतात तो तामटी आनी एकलो दुमटी आनी एकलो शिमटी. कशें आमी पळय तांकां करून दवरलां पळया. म्हणटात म्हणा न्हय फादर जेरिसो चामचा म्हणून तुमी सांगतात न्ही कोणाक चामचा करनाकात. हाची शिमटी म्हणटात न्ही कोणाक तुमची शिमटी करिनाका. ओ ताजो रायट हँड म्हणटात न्ही फादर जेरिसो रायट हँड ताका मेळया. रायट हँड लेफ्ट हँड नाका. उजव्याकी देव आसुंदी दाव्याकी देव आसुंदी मुखारी देव आसुंदी फाटल्यानी देव आसुंदी कोणाक रायट लेफ्ट दवरनाकात. कितें जाला ओ तामटी अलेक्झांडर म्हाका कठीण अडचणीक घालो. अडचणीन घालून गेला. वास मुखार ताच्या कर्तुवांक सोमीच ताका फावो ती मजुरी हांगा दितलो. तामटी अलेक्झांडरा बरी दुमटी तोमासा बरी आनी शिमटी सिप्री बरी हांगा आसले जायते अडचणीन घालून गेल्यात. आमकां कांय अडचण म्हूण बघना कित्याक कोणे आमकां सोडयलां. देव म्हजो आसरो देव म्हजें बळ कश्ट आकांता वेळार आदार दिमतो सदांच आमकां कांय सुकना ताजो आदार. पूण तो 16 ते 18 पर्यंत तो सांपल कितें म्हणटा ऐका. म्हाका पयले फावटी तनकेक उबो केल्ल्या वेळार तनकेक उबो केल्ल्या वेळार कोणूच म्हज्या पक्षेक रावलो ना ना. आमी आसाव आमी सेवाक आमी काल आमच्या सेवेंत आसाव या आमी तुमच्या सांगात आसाव. कोणूच म्हज्या पक्षेक रावलो ना. पक्षेक रावलो ना. सकदांनी म्हाका सांडून घालो. हाचे खातीर देव तांकां गुन्यांवकार करिनासा. पळया न्ही सगळ्यांनी सांडला खंय. म्हज्या कंथनात जिवेत्वे भाडला सर्वांनी सांडला अधर्म खाना झाला अनाथ झाला पेडेस्त झाला जिनियेंत हांव सलवला. जिवेत्वे भाडला सर्वांनी सांडला आदार म्हाका ना झाला अनाथ झाला पेडेस्त झाला जिनियेंत हांव सलवला. सोमिया तूं पाव म्हाका तूं पाव सलवला जिनियेंत म्हज्या हात तुंद सांबाळन वर पावय तूं घराक. सकट सांगतात बांबईन आज नाल्यार एक दीस तुका कळटलें. आवय सांगता बापूय सांगता भाव सांगतात भयणी सांगता घोव सांगता बायल सांगता भुरगीं सांगतात. तुजी म्हळी
फुक्कट तुका म्हाका आमकां सांगतात. तरी तुजो आनी म्हजो आमचो भावट बरो सुवातेन विश्वास जेजूचे, तर तुजो सांगात जेजू सवें, तर तुजो एकवट जेजू सवें, तर भियोवची खांय. देखून तो कितें म्हणटा, सगळ्यांनी म्हाका अडचण्यान घालो, पूण सोमी म्हज्या बगलेनच रावलो सोमी म्हज्या बोगलेकच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. ताणें म्हाका घटाय दिली. देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशे म्हजे मारिफा सुवार्ता ताणें म्हाका संपूर्ण घटाय दिली. म्हाकाय ताणेंच घटाय दिल्या. देखून तुमकां सुवार्ता मेळचे खातीर ह्या जाग्यार ताका आमी परगट करचे खातीर भिरांत नासतना सभा रितीनी सगळ्या संवसाराक हांगा येवंकूक येतल्यांक की ते उतार तांणी खंय आसात थंयसर तांच्या पावच्या बरी ताणें आमकां वाटूक ती केल्या. तुवें खुशी व्हेल्यार पुरो वाटूक ती जाता. जांपरो वडोवला हांवें दाखले दिले, ते विधी विधीक गेले, म्हळ्यार वाटे वाट्यान गेले, ह्या शहराक गेले, पटणाक गेले, आनी खंय ट्रेना भितर गेले, आनी खंय हळ्ळे हळ्ळे गेले. तुका तशें वसाचें म्हण ना. तुका एक अवकाश आसतना तक्षण तुवें धाडयत घेना एक उतार. कोण गे तुका ताजी कंत तुका फोनाचेर सांगता, तक्षण तुवें कंत काडिनाका ती शिकोवन धाडयत घेना. कोणी एकलो भियेला आनी तुका फोनार सांगता म्हाका भिरांत दिसता, म्हाका 100 रुपया आसता म्हणटा तक्षण एक कंतार धाडूंक जाता की ना. म्हाका कितले जाण कॉन्टॅक्ट जाता. आतां ह्या तो रेतेरेंत भाव आसलो, डेन्झल म्हणलो भाव, ताजो बापूय हांगा आसा सिरियल सिक्वेरा. तो आसलो दुबय, हरयपडी ताज्या हातांत एक्सिडेंट घडटालें. आनी ताणें म्हाका फोन केलो, फादर जायते पटी अवघडन जातात म्हज्या हातांत, म्हाका भिरांत दिसता, गाडयेर बसचें म्हळ्यार भिरांत दिसता. ताका हांवें देवाची उतारी दिलें, ते 3 किर्तनां धाडलीं, मात्र भियेनाका म्हज्या बाळा म्हणल्यार कंतारी धाडलें. हांवें सांगलें सदांय तूं दिसा 3 पुटी आयक म्हळें. आतां ह्या रेतेरेंत आयलो, रेतेरेंत आयिल्ल्या उपरांत म्हाका मेळ्ळो तो, हेच्या पयलें मेळ्ळो थंय येवन. त्या उपरांत म्हाका अवघड ना, कांय ना फादर. 5 दीस रितीर केले म्हणून ताच्या पयलें ते वाचून ते देवाचे उतार वाचून मात्र ते कंतार आयकून भियेनाका म्हज्या बाळा म्हणलें आयकून, ताजे उपरांत म्हाका एक्सिडेंटूच जावंक ना फादर. कोणें धैर्य दिलें? म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. मुखार वास आन्या कित्याक कोणाक आन बावटत्यांक हेर जातीच्यांनी कान दिशे, हेर जातीच्यांनी कान दिशेन म्हजे मारिफा सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट जाली. आतां हांगा सबार पडली, आतां न्ही जाल्यार पयलें सबार जाण येयल्यांत हो जागो कित्याक तो शांत आसा फादर. हांगा कितें परिसर मागीर वयर आयल्यात ऑफिसान येवन बसल्यात, हांगा आयल्यार पाटी वचून मन जायना फादर, परत हे जाता फादर. हांवें उक्त्यान सांगलां तांकां, ते हिंदुवांचे व्हडले क्रिस्त व्हडले बिल्डर्स, हांगा म्हणटा ते डेव्हलपर्स. हांवें सांगलें ही शांती हें समाधान जेजू तावन म्हाका आनी हर एकल्याक ताका वळखताल्यांक सत मानतल्यांक धैर्यान सांगचें हांवें. तुमी पातयेया ना पातयेया, म्हाका मेळ्ळें ही शांती, म्हाका मेळ्ळें समाधान, म्हाका मेळ्ळो संतोश जेजू तावन. हांवें जायत्यांक सांगलां अवकाश मेळटाना. तांकां वचून कुट्टून सांगनाकात, कोट मारूंकात. पूण तांच्या तोंडार तुका दिसता न्ही गी कितें म्हणटात बावुल्लीं तोंडां, बेजारायन कंतीन, तेन्ना तुमकां अवकाश आसा. कित्याक कंतिश्ट जालाय? कांय ना, देवान विचारूं ना कित्याक तुजें तोंड. ती वळ वाचून काड, अवस 4 वर्ड 6 जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स 6. तेन्ना सर्वेस्परान कांय नाक म्हळें, तूं कित्याक रागार जालाय आनी तुजें तोंड कित्याक बावलां. कित्याक राग? ताणें सोडलां आनी सोडलां ताणें सोडलां, तो राग जेजून सोडलाय तुका? जेजू सांगताय मागीर राग कित्याक? न्हू आज तुवें ताका सोडलाय सांडलाय देखून तूं ह्या स्थितीक येवन पावलाय. ताणें तुका सोडूंक तूं ताजे सशी वस, ताका वळखून ताजे सांगता बस आनी पळय, शांत समाधान असो जाताय. आनी उपरांत 18वी वळ मुखार वाच, 17वी 18वी वळ. अशें सिंहाच्या घासांतलो हांव बाचाव जालो, सिंहाच्या घासांत आसतना देवान ताका राखलां. सर वायटांतलो आनीकी सोमी म्हाका निवारतलो, सर वायटांतलो सोमी म्हाका निवारतलो आनी आपल्या सर्गींच्या रासा शाबीत वन पायतलो. कितें म्हणटा? सर वायटांतलो कोण ताका राखतलो? सोमी राखतलो न्ही, ताजे सांगात आशिल्ले.
ह्या फुडां सर वायटांतलो विघ्नांतलो आनवारांतलो अवघडांतलो पथकांतलो काळोखांतलो बेरा कितें म्हणटात मारेकार पिडे शिड्यांतलो सर अपायांतलो सोमीस म्हाका राखतलो. देखून आमी म्हणटा विश्वास तुजो दो सोमियाचे तुज सोमी तुका राखतलो येतो जनाजा आत्म्या म्हज्या तो अधीर जायनाका कांय भियेनाका आत्म्या म्हज्या तो अधीर जायनाका कांय ह्या फुडें तोच म्हाका राखतलो आणि आपल्या सर्गींच्या राजान शबीत वन पायतलो ताका सस्नाच्या सस्नांक महिमा जावं. आमेन. पळय न्ही ताजो बावट बरो तेन विश्वास केवल जेसूचेर. हाज्या पयलीं तुमी आयकलां जुजे विशयांत वय मू जुजे कित्याक निश्चिंत निर्भीत ताका कितलें सोसूंक मेळ्ळें ताका कितलो अपमान जालो ताका भायन घालो काडलो त्या मिद्यानाच्या हाका आनी ताका इस्मायली तांकां विकलो फारावाच्या रायान ताका थंय दवरलो आनी ताज्या हातूं थंय ताका काय म्हणटात ताणें पाताक केला म्हणून ताका धरलो आनी जैलान घालो वय मू. जाल्यार कितें जालें आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथा वचप 30 आनी 9 आनी वोल्ड 2 आनी 3 पयलें आयका जाल्यार तो निश्चिंत निर्भीत कित्याक आयका. उत्पत्ती 39 वर्स 2 and 3. सर्वेस्पर जुजे सवे आसलो सर्वेस्पर ताजे सवे आसलो जुजे सवे आसलो देखून सर गजालींनी तो नंदन जालो सर गजालींनी तो नंदन जालो. आपल्या इजिप्तगार दनियाच्या घरात तो रावतलो वय इजिप्तगार पोतेपराच्या वय मू घरात तो रावतलो. सर्वेस्पर जुजे सवे आसलो देखून कोण आसलो ताजे सवे ताजो बापूय जाकोब नातलो ताजे 10 भाव नातले ताजो बापूयच तो ताका विरोध ताजे भाऊच ताका विरोध पूण कोण ताजे सवय आसलो तांदूळ 21 वास 39 वर्स 13 चॅप्टर 39 वर्स 21. पूण सर्वेस्पर जुजे सवे आसलो परता सांगता देवाचे होता सरस्पर ताजे सवय आसलो आपली दयाळाय ताणें ताका दाखयली आनी सरस्परांताची दयाळ सरस्परांत ताका दाखयली आनी ताका बंदी पालाक मानवसो केलो. आनी पळय न्ही निरपराधी तो ताजेर अपराध म्हणून ताका जैलान घाल्लो जाल्यार जैलांत आसतना कितें कोणाक मानवासो केलो सिलासाक आनी हाकाय कोणाक पावलो की बंदेंत आसतनाच त्या बंदेसाल्याच्या अधिकाऱ्या मानवास जाले न्हय तरी आमी तोय सारता न्ही वाचून काड एक्ट चॅप्टर 16 and verse 30 गी तोय सारता न्ही तरी हांवें कितें करीचें आमी बाचाव जाय जाल्यार कितें करीचें म्हणून. उपरांत तांकां भायर आपूण हाड तांचे लागीं ताणें विचारलें पळय तोच बंदशाळाचो अधिकारी कितें तांकां भायर हाडटा आनी तो तांच्या लागीं विचारता तांकां बेश्टोंच्या बदलाक धांवणोच्या बदलाक कश्टोंच्या बदलाक विचारता मानेस्ता न्हू बाचाव जाय जाल्यार हांवें कितें करीत पळय आनी अवकाश मेळ्ळो पळय पावलूक आनी सिलासाक थंयच देवाचे उतार परगट करचो अवकाश मेळ्ळो पळय तर हांवें तुमचे बरी बाचाव जायचे जाल्यार कितें करीचें कितें केलें ताणें म्हळें सोम्या जेजूचेर बावार्थ दवर परतान जैलान घालतात परतान सांकलीन बांदतात परतान कोडे घालतात म्हणून भियेले की जेजूक परगट करूंक तर ताणें कितें म्हळें सोम्या जेजूचेर बावार्थ दवर तवळ तूं बाचाव जातलोय तुजे घराणेय बाचाव जातलें हाका म्हणटात भिये नाका धैर्य घे. परतून पाटयेर मुखार वास चॅप्टर 39 वर्स 23 वास उत्पत्ती वचत 39 वर्स 23. सर्वेस्पर जुजे सवे आसून ताजें सगळें काम सुफळ करतलो जाल्ल्यान बंदीपाल जुदेच्या ताब्यांत आसलेले खंयचेय गजाली विशयान चिंता करिनातलो. ताजी कामां सुफळ जाता सकयल विचमीत पावतले वो खोटो मनीस जाल्यार वो अशुद्ध मनीस जाल्यार वो वायट मनीस जाल्यार हाज्या हातांतली कामां सुफळ कशी जावची. एक पटी जायत ताज्या अहंकारान गी ताज्या गर्वान गी ताज्या पयशांनी गी ताज्या कितें म्हणटात इन्फ्लुएन्सांनी एक पटी जायत पूण हर एक काम धरलें सुफळ जाता जाल्यार जुजेचें हर एक काम सुफळ जाता जाल्यार हाका कारण कोण देखून सोम्याच्या सेवकाचें काम सरस्पर्त चलोवन व्हरता जाल्यार भिवची गरज ना भाव भयण. तुवें धैर्यान उलयचें आमी वाचता एक्ट चॅप्टर 18 वर्स 9 and 10 पावला की थंय सोमी ताका दिश्टी पडटा आनी सांगता धैर्य घे धैर्यान उलय भिये नाका हांगा आसात म्हज्या पक्षाचे आसात म्हणटा आयका एक्ट चॅप्टर 18 and verse 9 and 10. अशें आसता एक राती दर्शना मुखांतर सोम्यान पावलाक म्हळें दर्शनांतच सोमी पावला कडेन उलयता आनी म्हणटा भिये नाका उलय वगो रावा नाका
हांव तुजे सांगाता आसा अरे आनी कोणाच्यान आज जर तर जेजू म्हजे सवय नातलो जाल्यार अशें उलोवंक म्हाका धैर्य आसता ना ही सता मिस्टर गुड तुमकां कळीत करून खंडीत म्हाका किंचीत म्हाका धैर्य आसता ना हें काम सोम्याचें उडोल सांपोल सोमीस म्हज्या बोगलेक या जेरेमियान म्हणलें कितें एका बळवंत विरा सारको सरस्पत म्हज्या उजव्याक उबो आसा म्हणलें ताजे उपरांत तो कितें म्हणलो ती 11वी वळ ताजे उपरांत आनी 2 वळी आसात 12वी आनी 13वी वळ वास जेरेमिया चॅप्टर 20 वर्स 12-13 दळपरांच्या सर्वेस्परा तूं नितीवंताची तपासणी करताय तू ताजे मग नितीवंत जा तितल्यांच नितीवंताची तपासणी करताय काळचा मना तू पारकिताय तुझे म्हणजे आमच्या हरेकल्याची काळीज तो पारकेता देखून तो तुझे काळीज नितळ आसा तुझे मन नितळ आसा देवाक मानवाल्लें आसा खंडीत तुजी सर कामां सुफळ जातात तू तांचे कडचे घेतलोय तें पारीकपण म्हाका पळोवंक दी आनी तुज्या दुस्मानाचे पारीकपण तोच घेतलो ह्या विशयांत पाटी येता सर ड्युट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 7 कितें म्हणटा तुजे दुस्मान तूं खरेंच सोम्याच्या हातांत पडला जाल्यार ताजे उपादेश पाळून तूं ताका मानवालाय जाल्यार बरें लांत येईन द्वितीय नियमावसर 28 वर्स 7 तुजे विरोध उठलेल्या तुझ्या दुस्मनाक तुजे विरोध उपराटलेल्या उठलेल्या दुस्मानाक सर्वेस्प सलवितलो सरस्परच सोलवयतलो आनी तांकां तुज्या अधीन करतलो दुस्मानाक तुजे अधीन करतलो एक वाटेन तुजे विरोध आयिल्ले एका वाटेन ते आयिल्ले 7 वाटांनी तुजे मुखले फळून धांवतले पारांदे फादराट जातले वाचल्यार भीक मागून काताम धांवतले पळय न्ही सरस्परचें काम हें अशें देवाचे उतार मेळटना स्विकार करा भाव भयणीनो दाविदी म्हणटा न्ही किर्तन 23:4 म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका तो मेज म्हणटा पळया न्ही पयलेंच कसो एक ताका बरवसो पळय पावर्थ पळय पात्यानी पळय विश्वास पळया सरस्पराचेर किर्तन 23:4 म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं म्हणटाय म्हाका एक मेज म्हणटा जेवणाचें मेज बँक्वेट टेबल म्हणटा आमी देखून पाटयेवन कितें वाचलें त्यो 12वी वळ सरस्परस तूं तांचे कडचे घेतलोय तें पारीकपण म्हाका पळोवंक दी कित्याक म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातांत सोडला म्हजो तक्रार तुज्या हातांत सोडला देखून कितें तुमचो तक्रार आसा सोम्याच्या हातांत घाला हांगा परच्या तूं हांवें हांगा एक शिकोवन दितना सांगलें पारीकपण घेवचें म्हाका सोडा तें हांव पारीक करता म्हणटा रोमांकारां बरयल्या पत्रांत अवस्वर 12 आनी वळ 19 रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 19 म्हज्या मोगाचें न्हू तुमी बिलकुल पारीकपण घेवचें न्ही पारीकपण घेवचें न्ही तें देवाच्या क्रोधाक सोडा पारीकपण घेवचें म्हाका सोडा पारीकपण घेवचें म्हाका सोडा हांवूच तें पाटी फारीक करता म्हणटा सर्वेस्प आनी तुमी तें करतले देव तुमकां सोड सोडटा पळय कितून पर्यंत करूंक जाता पळय म्हणटा आनी आमी सोलवतले तकली बागोवन येतली पाट मुटक्योन येतली आनी आमी धरणीक शेवटतले आनी धरणीत आमी माती जावन येतले तें सोम्याक सोडा खंयचें तुमचें कोणें तुमच्या दुस्मान तुमकां वायट केलां तें सोम्याक सोड पारीकपण घेवचें म्हाका सोडा म्हणटा आतां पाटी आनी 13वी वळ सर्वेस्परा गायन करा सर्वेस्पराची स्तुती करा बदलाक जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता हांव सोडटना वा देंवतना वा धांवतना वा पडटना जेजू म्हाका हांव सोडटना वा देंवतना वा धांवतना वा पडटना जेजू देखून सरस्वतीचीं गितां गाया म्हणटा तुमचो भावार्थ उसारा म्हणटा ताजी होगळीक उसारा म्हणटा आनी कितें करा कित्याक ताणें दुबळ्याचो आत्मो नश्टाच्या हातांतलो निवारला तुजो आत्मो तो नश्ट्यांच्या हातांतलो निवारता तो तुका निवारता भाव भयणी देखून देवाचें उतर आयकून आनी चड आनी चड संपूर्ण तरान वय सरस्पर जावन दी तुमच्या आत्म्याचें भळ देखून सो आतां पाटी आतां हें तुवें म्हळ्यार हें सत तुवें मानून घेतलां तर आयच्या शुभ वर्तमान किये मॅथ्यू 10:30-33 कितें म्हणटात देखून मनशा हुजे जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हूण परगडता अशें ताजी विचमीत कृत्यां अजापां विचमितां असर्यां मनशा मुखार तांकां आयकूंक जाय नाका तूं सार मनशा मुखार सांग जेजू म्हजो गवळी म्हणून आज तुमी कोणा सांगता काम करतात तांकां आयकूंक नाका जाल्यार सांगा तुमकां खंय आडवाट्याक व्हरता जाल्यार व्हरता ना हाच्या पयलीं हांवें दाखलो दिलो न्ही बाबा रोनीच्या पुतासो ताजे इश्ट थंयसर युकेन ताका व्हरताली या रे भायर या रे मजा मारया रे बोवया रे इल्लें पियेया रे इल्लें गट्ट खावन पियोन इल्लें डान्स करया रे म्हणटा ना हांव येना म्हाका तें पसंद ना कित्याक तुज्या मम्मी डॅडीक भियेताय की तूं म्हळ्यार म्हणजे मम्मी डॅडीक हांव भियेना जेजूक हांव भियेता म्हणालो
कोणा मुखार धरल्या तांणी ताज्या संवसारी तरणाट्या इश्टांकच ताणें जाप दिली आनी आमी कॉम्प्रोमायज करता तो भाव जेजूच्या एकवटान ना म्हणल्या उपरांत ताचो सांगात काण घेवन आमी ताच्या सांगाता वेता ती बहीण जेजूच्या एकवटान ना म्हणल्या उपरांत तिचे सांगात घेवन आमी तिच्या सांगाता वेता होगडायता आनी तुमी कोणाक रेकमेंड करिनाकात तुमचो कोणी आसात भावार्थान नात मागण्यान नात आसल्या हांगा मागण्यान मागण्यात आसल्यांक ताका मेळ्ळा हाका मेळ्ळा तांचे सांगात रावा म्हणून तांकां तुमी रेकमेंड करनाकात भाव भयणीन म्हणजे आसात म्हणजे सैरीन तरी आसात हांव कोणाकच रेकमेंड करिना हांगा मागण्यात असल्या भाव भयणीक वचून म्हज्या भावाक मेळ हाका मेळ बदलाक कोण पण हांगा मागण्यात असलें थंय सरी मागण्यात आसा जाल्यार मात्र हांव सांगा वय तांकां मेळयेत ती मागण्यात आसात तुमी मेळोन एकामेकाक वेळ आसतना वय जेजू विशयांत उलया म्हणून थोडी आमी सूख आदरता आमकां कळीत आसा तो भाव ती भयण जेजूक वळखानात भावार्थान नात तांकां नाका मागणे रजार नाका जाल्यार आमी तांची वळख करून दिता हळे म्हजी कोण आसा हें आसा नीस आसा आनी कोण म्हजी पेज आसा आनी म्हजें शीत आसा आनी म्हजो कोण नेव्य आसा आनी म्हजो कोण आनी कोण आसा तांकां आमी हांगा जेजूच्या एकवटांत असलेल्यांक आमी जेजूतान तांकां पयस करता हाका कारण आमी आनी तुजो दोळो तुका फातका कारण जाता जाल्यार बरोवन घाला न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 39 40 कितें म्हणटा एका भावाच्या फातकाक तूं कारण जाता जाल्यार कितें बरोवन घाला ऐका मॅथ्यू 5:39 पूण हांव तुमकां सांगता तुका वायट करतल्याक आड रावा नाका कोणी तुज्या उजव्या पलार तापट मारीत जाल्यार 29 तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक ओडता जाल्यार तो कोंकून काड आनी पयस उडय तुजी सगळी कूड एमकोणान घालून काणगोंचे प्रास तुजो एक विस्वो तुवें होगडावन काण गेलो अदीक बरें मुखली वळ कितें म्हणटा तुजो उजवो हात तुका पातकाक ओडता जाल्यार तो कातन काड आनी पयस उडय तुजी सगळी कूड एमकोणान वेचे प्रास तुज्या कुडीचो एक विस्वो तुवें होगडावन काण तुका सत्राय दिल्या तुजो दोळो पातका कारण जाता तुजो हात पातका कारण जाता आनी हांगा आमी जेवचे एकवटांत आसलेल्यांक कोण एकवटांत नात तांचे सवय एकवटांत आसूंक आमी सांगता आमी कारण जाता भाव म्हयनेन तेका आमकां एक दुसरे कडेन बरें ल्हान गे तूं आनी एकल्याक ताच्या पातका कारण जाता जाल्यार ती शिक्षा तुका आतां फाटी आनी आयच्या दुसरे वास ना सॉरी मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 30 to 33 वाचून काड देखून मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हण परगडटा ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हण हांव परगडटलो हांगा सोम्याक वळखून हांगा सोम्याची वळख तूं हेरांक दिता जाल्यार थंय सोमी राखून आसा हाळे हांवेंच म्हजी वळख तांकां करून दिल्या हांव तांकां घेवन आयला म्हणून सोमी संतोश पावतलो पूण मनशा हुजीर जो कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलो देखून आमी जायते सांगला पयलीं तुमची सुवार्ता तुका मेळिल्ली सुवार्ता तुज्या घोवाक तुज्या बायलेक तुज्या भुरग्यांक तुज्या कुटुंबाक तुज्या सैऱ्यां दायऱ्यांक तुज्या शेजारच्यांक तुवें पयलें दीस थंय नांदर जडती जातली खंडी जातली थंय नाकारतालो तुका हांवें म्हजी वळख दिली न्ही तुवें दिल्या तुज्या भुरग्यांक म्हजी वळख तुका दिल्ली न्ही तुज्या घोवाक तुवें दिल्या तुज्या बायलेक तुवें दिल्या तुज्या भावाक भयणीक दिल्या थंय नाकारतालो म्हणटा देवाचें उतर देखून हांगा सगळें कुटाम तुमी कोण जेजूक वळखून ताच्या एकवटांत आसात तर तुमी भागी आनी कोणी नात जाल्यार आनी मुखार ती तुमची जबाबदारी देखून सो त्या निमाणे वाचून काडायच्या दुसऱ्या वचपांत रोमाकारान बरयलें पत्र वचप 5:12-15 थंय आदावन पाताक केलें आनी त्या पातका वरवीं शिक्षा येयली पूण जेजू वरवीं कितें आमकां लाभलां पळया तर एक मनशा वरवीं संवसारान पातांक भितर सरलें आनी त्या पातका बराबर मोरणी आयलें अशें पाताक मोर्ण कश्ट पिडा शिडा नास सत्यानास जीव मात्र नास न्ही आत्मय नास हें पातका वरवीं आयिल्लें अशें सर्व मनशांनी पाताक आदारलें जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनशाकुळाचेर विस्तारलें नियमशास्त्र नातले वरवीं कायद्या विरोध पाताक जालें म्हूण अपराध लेखूंक जायनातलें वय नियमशास्त्र नातलें आसलें पूण नियमशास्त्र आसल्या वरवीं नियमशास्त्र विरोध केल्ल्या वरवीं पाताक म्हण कळिल्ल्या वरवींच त्या पातकाची शिक्षा जोडली पूण उपरांत आदामच्या काळांत हांव मोइशेच्या काळा पर्यंत मोर्नान आपली राजवटकी चलयली आदाम बरी देवाचे स्पश्ट फरमान म्हूण पाताक आदारी नातलेल्यांचेर सयत मोर्नान आपलो अधिकार चलयलो पाताक करी नातलेल्यांचेर सयत मोर्नान अधिकार चलयलो खंय पाताक करी नातलेले जेजू की कुडीचे मोर्न आयलें गी ना
त्या मरणान अधिकार चलयलो म्हळ्यार अर्थ तो कुडीचेर अधिकार चलयलो तरी पूण हो आदाव उपरांत येवचो आसलेल्याचो एक रूपकार म्हणयेत. म्हणयत पूण देवाच्या धर्मार्थ देण्या आणि आदावच्या पातकामध्ये कसलीच सर ना. एक मनशाच्या पातका वरवीं सोमेस्त मेले वय आदावच्या एका पातकावरी त्या पातकाचे मूळूच आयले. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही उत्पत्ती ग्रंथावसर 8 वळ 21 उत्पत्ती ग्रंथावसर 8 आनी वळ 21 भुरग्यापणांतावन बाळपणांतावन तो मनीस कोठ्यापणांतावन उब जाला खंय. ऐका सर्वेस्परांतीचो स्वादीक परमळ घेतलो आणि आपणायतल्याक तो म्हणालो मनशाक लागून हांव पृथ्वेचेर परतून केदींच शिराप घालचो ना. कित्याक भुरगेपणांतावनूच मनशाचें काळीज खोटें. मनशाचें काळीज खोटें. कित्याक हें पातकाचें कितें म्हणटा तें DNA कोणातावन आयला? आदावांतावन एवेतावन तांच्या भुरग्यांक कोणाक कायनाक मागीर शेताक मागीर सकडांकी पुताक दोवांक नातरांक पंतरांक सेंतोरांक मुखल्या पोरांक तोरांक आनी तारांक. तेका निमाणी वळ कितें म्हणटा 15वी वळ पूण क्रिस्ताच्या हाच्या परिणामा प्रास देवाची कृपे देणी आणि त्या बराबर एक मनशाचे म्हणजे जेजू ख्रिस्ताच्या कृपे उद्देशी जेजू ख्रिस्ताच्या कृपे उद्देशी हें तुमच्या मतीन कसं या आज आमी नाचोन वेची आसल्या पूण जेजू ख्रिस्ताच्या कृपे उद्देशी मनशांक मेळलेली देणी आज तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत मेळ्ळां देणी मेळ्ळ्यांत आनी की चड वर्ती म्हणये जिवीत मेळ्ळां सर्गीचें राज मेळ्ळां. कोणा तें जेजू तें त्या जेजूक तुमचो इश्ट करून घेया. त्या जेजूचे एकवटांत रावा ताज्या मोगान जिया ताज्या उजवाडान चला आनी त्या जेजू विशयान तुमकां कितें कळना धैर्यान हेरांक सांगूंक मुखार सरा. ही सुवार्ता तुमी संवसारांत आसतनाच ह्या रितीन प्रगट करतात तर सर्गीच्या राजान तूं प्रवेश जातानाच तुका जेजू थंय बापा मुखार स्विकार करतलो. हो म्हजो पोतो हो म्हजो मोगो आसो पोतो हो म्हाका थंय आसतना मानवाल्लो मात्र न्ही म्हाका ताणें वळखून हेरांक म्हजी वळख ताणें दिल्ली देखून तुका स्वागत करतलो त्या सर्गीच्या राजांत ताच्या महिमेंत. हेंच भाग जोडचे काय ते संवसारांत आसतनाच धैर्यान जेजू प्रगट करूंक आमी कृपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तुका मोगाते घालते अर्पण मोजे अर्पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तुका मोगाते घालते अर्पण मोजे स्वीकार तुका मोगाते घालते अर्पण मोजे. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानतात असल्यान जावन तुमी मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नित्य प्रजेच्या आवाज भोवमंगळा बापा खरेंच आमकां तुज्या भुरग्यांक सर्गीच्या राजाचे गुडमेस्ते सदां तुवें कळीत केलें मात्र न्ही आसता संवसारांत आसतनाच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत येवचें रावचें आनी जिवचें भाग तुवें आमकां जोड दिलाय. देखून त्या सुसम्या जेजू क्रिस्ताक धैर्यान प्रगट करूंक जाय अशें कृपा आनी आशिर्वाद तूं आमकां दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो आमची काळजो भारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरान सस्नाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमकां देन वासूंक पावो. हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाटयलोय. पवित्र आत्म्यारी ओंकार म्हणजे उदान ताणें कूड घेतल्यान तो मौनेस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली.
देखून देवदूतान समेज भक्तां सांगा ती तुझ्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबारांचो सर्वेस पोचलो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सगळी तुकाचे ओ सगळी तुकाचे ओ सगळी तुका जय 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 ओ सगळी तुकाचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे ओ सगळी तुका जय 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 ओ सगळी तुकाचे. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्यात धाडून इंदिनी पवित्र कर म्हणून आमी मागतां. जावं दिदी आमकां आमच्या समेज क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मना सुसूक वेचार दिता आनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तस बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात म्हज्या रक्ताची कास नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी वेळच्या तुमच्या पासत समेज मनशां पासत तें वारो वतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सुगट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या बापा जेच्या मरण संताचे पुनर्जीवन पण आमी भक्तीपण उडास करता जिवित सोंडी सडूची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सवतीला आमी समेज तांक पवित्र रत्नावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक केपरी तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे समजे देव पर जसो तुजे पुत्र जेजू क्रिस्त समेज सोडून नामोळ कल्ल्या बावट तसो आमचे बावट गट कर कर त्याचे वाडत आमी जी शंकर त्या सोज वाडत आमी सला शंकर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडा शंकर. पुनर्जीवन पण असो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीचे तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेज तांक तुजें ते परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेज जी दया कर म्हणून आमी मागता हांव आमरे देवाच्या संगाती बगेन धर्मदुतान सर काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससणेच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुम्या सोडून आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं दांड्याक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्मनाच्या हातांतले ना तयार मोरणांतले सर तुज्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले मारे कारकाचे पिडे शिड्यांतले सर ताच्या काळोखांतले सर तेच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशें लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान नत्र्याक तेलांक आमकां तुजे उदार काकोल तें सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. तुमी आज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर आमच्या बावरताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमान तिका आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे त्या राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां.
देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुझी कुड्यान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जर त्यांनी काय साडीन जावं पण तुझ्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कोडींग बलें केन वकात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नामा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. बेरांत म्हाका ना कंद म्हाका दोशीना धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडताना. बेबिरांत म्हाका ना कंद म्हाका दोशीना धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडताना. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. जेजू म्हजे संगाता सदा आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. एकसुरपण भोगाना निराशेदी जावचो ना म्हजे सोवे जेजू आसा हांव भियोचो ना. एकसुरपण भोगाना निराशेदी जावचो ना म्हजे सोवे जेजू आसा हांव भियोचो ना. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. जेजू म्हजे संगाता सदा आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. शिडे शिडे भियेना दुस्मानाक कवदेना जेजू म्हजो दावो नेता उलो मारताना. पिडे शिडे भियेना दुस्मानाक कवचेना जेजू म्हजो धांवो येता उलो मारताना. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. जेजू म्हजे संगाता सदा आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. पुरासण भोगाना अळसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मा कृपा दिता सेवा करताना. पुरासण भोगाना अळसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मा कृपा दिता सेवा करताना. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. जेजू म्हजे संगाता सदा आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. खाणा जेवणाक आशेना संवसाराक लब्धाना शांती दिता जेजू म्हजो पयणार आसताना. खाणा जेवणाक आशेना संवसाराक लब्धाना शांती दिता जेजू म्हजो पयणार आसताना. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. जेजू म्हजे संगाता सदा आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. जेजू म्हजे संगाता सदा आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. प्रार्थूया. बापा वर्त संतोष आज आमकां तुज्या उतरा वरवीं सत्वे आमकां आज तुजी कण घेतल्याय मात्र न्ही तुज्या पत्या जेजू क्रिस्ताची खरी वळख दिवन त्या भावार्थान तुवें आमकां थीर केलां आसा त्या भावार्थाक आमी साक्ष दिवंक तें सत धैर्यान उसारूंक आनी परगट करूंक आनी तुजी वळख नातल्यांक धैर्यान ती वळख दिवंक कितें गरज आसा ती कृपा आदार आशिर्वाद तूं आमकां दी. हे मागणी आमकां करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्वात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर
त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर, सेवा करतल्या सर सेवकांचेर, विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर, तशें सांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो. वसोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वडका